तो ह्या भागाचे कितलो मोग आसात हे तुमच्या उतरांनी कळटात. कारण पुण्या म्हालांतले अंत्रूज म्हालांतले दोन्ही आघाडीचे असे दोन्ही मंत्री ह्या सुवाळ्याक आमकां लाभल्यात. मानेस्त आसात, सगळ्यांक आमी हांगासर येवकारलेले आसात. हांव मागतात देवस्थानाचे अध्यक्ष सुभाष नायक हांच्या लागीं, तशेंच दुसरे सुवातेर हांव मागता सत्यवान नायक हांच्या लागीं की तांणी आमचे धडाडीचे असे आमदार आनी कला संस्कृती मंत्री गोविंद बाब गावडे हांकांय बी फुलांचो रुपला दिवन येवकार दिवचो. मागता स्वप्नील नायक हांच्या लागीं ग्रामपंचायतीचे सरपंच विनायक वेंगुर्लेकर, बेच्ची खंडोळा पंचायतीचे सरपंच विशाल नायक, तसेच पंच सर्वेश नायक, काशीनाथ नायक हांगा उपस्थित आसात. तशें तेरे ग्रामपंचायतीचे पंच मेंबर हांगा उपस्थित आसात. तशेंच डब्ल्यूआरडीचे शैलेश सर, एकनाथ केसकर, कॉन्ट्रॅक्टर थॉमस सर, विश्वास बाब ह्या सगळ्यांचे उपस्थित आसात. पुलिसांक फोटो घेवन दिंचो फोटो हे देवळा मुखार बांदिल्ले आसा आनी ताजें उद्घाटन करपाचो योग जो आसा तो आज मेळिल्लो आसा. नॉर्मली 15, 16, 18, 20 लाखाचें काम म्हटल्यार हांव ताचें तुमीच करा अशें म्हणून पूण बाब गोविंद बाबान फोन केलो की बाबा तूं येवंकूच जाय अशें म्हणून, कारण तळयेचें देवळा मुखार तळयेचें काम आसा, बरें सुंदर अशें काम आसा, येवपाक जाय तुमी. आनी ते म्हणून हे कार्यक्रमात सहभागी जाल्लो आसा. आनी येतरी मनाक बरें दिसलें की सुंदर असो परिसर, मुखार शेती आनी शेतीच्या धडेर कडेन म्हणटात ल्हानशी तळी आनी तळयेच्या मुखार ल्हानशें सुंदर अशें मंदीर जें तुमी आतां घडीत करतात महादेवाचें मंदीर, ते एकंदरीत सगळें वातावरण जें आसा पळय न्ही आनी परिसर जो आसा पळय न्ही तो मुखार एक वर्सा भितर बरो सुंदर जातलो. हांव सुरवातीकच उतर दिता की WRD कडल्यान जर कितेंय आनी मुखार काम जावपाक जाय, रिटेनी वॉल म्हण किंवा सादारण अशें नोव्हेंबर डिसेंबर पर्यंत करून दिवपाक पळयता. कारण ती एक लक्षात घेयात कित्याक लागून म्हणटा WRD डिपार्टमेंटाकडे पयशे चड आसा म्हणून न्ही. बहुजन समाजाचे लोक जे आसात पळय न्ही ते स्वातंत्र्या पयलीं व्हडलीशी मंदिरां बांदूंक शकले ना, ताकद नाशिल्ली ती. घरा कडेन संवसार पळयतलो, भुरगीं दाळ पळयतलो काय आपूण देवूळ बांदपाक वतलो. त्यामुळे आमच्या जाणटेल्यांनी देवळां किंवा मांड जे वगैरे आसात, शिगम्याचे मांड म्हण, धालोचे मांड म्हण, हे सगळे आमच्या जाणटेल्यांनी सादारणशे सांबाळून दवरले, जे 500-1000 वर्सां पयलीं जाल्ले. कोणी सांगूंक शकचे ना की अमक्या वाड्या वयलो धालाचो मांड केन्ना जाल्लो म्हणटा तो, अमक्याच वाड्याचे शिगम्याचो मांड केन्ना जालो म्हणटा तो, कारण तसं लिखीत ना. आनी ते मुळे जरी ती 500 किंवा 1000 वर्सां पयलीं जरी आसली त्यांनी सांबाळून दवरली, लक्षात घ्या, ती मोडपाक दिवं ना. आणि म्हणून ताजी परत डागडुजी करपाचें, रिपेर करपाचें, पुनर्बांधणी करपाचें काम जें आसा पळय न्ही ते बहुजन समाज सादारणशे 1960-61 नंतर स्वातंत्र्य मेळ्ळे नंतर 20 वर्सां तशीच गेली आमची. पूण 20 वर्सां नंतर किंवा 30 वर्सां नंतर लोक जे आसा समाज जे आसा पळय न्ही समाजातले बांधव, सगळे समाजाचे बांधव, ते मागीर ST आसूं किंवा भंडारी समाज आसूं किंवा OBCचे सगळे समाज जाती आसूं, हे सगळे तातूंत लक्ष घालपाक लागले. हांव जाणा की सादारणशे 40 वर्सां पयलीं घरा कडेन इवन जेवपाची मारामारी आसताली बहुतेक लोकांच्या घरा कडेन. आनी म्हणूनच आर्थीक जेन्ना सादारणशी उन्नती म्हणटा जाली, प्रगती जाली, तेन्ना लोक मागीर देवळाचो वगैरे संबंधी विचार करपाक लागले. आनी बरेच गांवांनी आज पळयलें जर जायत जाल्यार देवळाची पुनर्बांधणी लोक करपाक लागले आसा.
जेन्ना राम मंदिराची स्थापना जाली आमच्या अयोध्येत तेन्ना सहज म्हज्या मतदारसंघांत 4 गांव आसात एक आढावो घेतलो आनी तेन्ना लक्षात अशें आयलें की 120 मंदिरां आसात म्हणून. ही 120 मंदिरां हालीं सुरू करूं नाशिल्लीं. 500 वर्सां पयलीं 600 वर्सां पयलीं 1000 वर्सां पयलीं स्थापन केली. कारण मंदिर जें आसा लक्षात घेयात ती शिरोडीचें मंदिरां आसूं किंवा प्रियोळ मतदारसंघातली मंदिरां आसूं जी जाणटेल्यांनी सुरू केल्ली ही मंदिरां बलस्थान आसता. लक्षात घ्या. मनीस जेन्ना जिवनांत निराश जाता मनीस जेन्ना अपेक्षा धरता की भुरगेपणाचें अशें कल्याण जावचें अशें म्हणून ते जेन्ना जातलें न जातलें अशें एक दुबाव येता तेन्ना मनीस जो आसा पळय तो येता आनी परमेश्वरा पांय पडटा देवळां येवन मंदिरांत आनी मागणी करता कितें कर जायत सगळ्यांचें भलें जावचें आपलेंय बरें जावचें आनी भुरग्यांचें कल्याण जावचें. लक्षात घेयात हो एकच जागो मंदिराचो तो सोडून आमी दुसरे कडेन वचनात. आमी इवन एखादी डॉक्टराक गेले जाल्यार आमी आरोग्या संबंदी म्हणटाले दोतोर हांगा दुखता आनी हांगा दुखता फाटींक दुखता आनी पांयां दुखता अशें म्हणून. पूण मंदिरांत जें आसा पळय न्ही मंदिरा कडेन आयिल्ले कडेन परमेश्वरा कडेन ईश्वरा कडेन मागतात की आमकां हांगसर बलिदान दिवचें म्हणून दान दिवचें म्हणून आमकां कितें बळगी दिवचें अशें म्हणून. आनी हे बळगी मागपाचें एकच स्थान आनी तें म्हटल्यार मंदीर. पूण हल्लीच्या जमान्यार थोडें पळयलें जर जायत जाल्यार बहुजन समाज जो आसा पळय हो थोडसो चड सारको भरकटून वता. उदाहरण काही वेळा क्लियर उलयत सामकें काही वेळा पयलीं म्हणटाले आमी की आमकां सारस्वत लोकांनी उच्च लोक आसात तरी हे लोकांनी आमकां शिक्षणा पयस दवरले अशें म्हणटाले. आज ती संदी ना. आज कोण कोणाक पयस दवरूंक शकना. इतल्यो शाळा इतली कॉलेजीस इतली महाविद्यालयां जाल्ली आसात की आज खंयचोय गरीबांतलो गरीब भुरगो सुद्दां त्या शिक्षणाचो फायदो घेवंक शकता. आनी कित्याक सांगता जर जायत हल्लीच्या काळांत पळयलें जर जायत तुका शुक्रार शेनवार आयतार संदी आसना. हांगा वर्धापन दिन महानैवेद्या नंतर सांजचें नाटक ह्या हातूंतच आमचो सगळो समाज जो आसा पळय न्ही दुखरपडून गेल्लो आसा. लक्षात घ्या. म्हज्या दराक सुद्दां दुमत ना पूण म्हयन्यांतल्यान एक दीस काढात जे बहुजन समाजाक खरी गरज आसा शिक्षणाची त्या संबंधी विचार जाता काय म्हणून. आणि म्हणून काही ठिकाणी हांवें म्हटलेलें आसा 1-2-3 ठिकाणी म्हटलेलें आसा की अध्यात्म भावने बरोबरच भक्ती भावने बरोबरच मंदिरां जी आसा पळय न्ही ती शैक्षणिक केंद्रांय जावपाक जाय कला आनी संस्कृतीची केंद्रांय जावपाक जाय. लक्षात घ्या. आमी जो पर्यंत ह्या गजाली कडेन लक्ष दिवचे ना तो पर्यंत मंदिरांची उभारणी जी आसा पळय न्ही ती ताजो व्हडलो फायदो जावची ना. आमकां सामकें दोळ मुखार आसा आनी अभिमानान म्हणटात की लता मंगेशकर किंवा आशा भोसले किंवा रघुनाथ मंगेशकर वगैरे वगैरे. आमी शिरोडीच्यान विठ्ठलराव शिरोडकर किंवा नंतर मागीर आमची मेनकाबाई शिरोडकर शोभा गुरटू जी नांवां भारत देशांत उंच पावली खंयच्या परिसरांतल्यान देवळाच्या परिसरांतल्यान. लक्षात घ्या. देवळाच्या परिसरांतल्यान. आनी त्यामुळे देवळाच्या परिसरात कला आणि संस्कृती जी आसा पळय न्ही ही इतली उभारी येवंक शकता इतली उभारी येवंक शकता की जी आमच्या त्यांच्या रुपान आमकां आज आमकां पळोवपाक मेळटा. आणि म्हणून बहुजन समाजान हे सगळें करता आसतना महानैवेद्य जेवणावळी वगैरे सगळें करता आसतना ह्या गोश्टी कडेन बी लक्ष दिवपाक जाय. हांव काल कापाजेर गेल्लो ब्रह्मदुर्गा स्कूल आसा आमचे थंय आनी ब्रह्मदुर्गा देवीचें मंदिर आसा. हांवें थंय आमचो म्युझिक टिचर ताका सांगलें हांव बरोबर जुनाच्या 30 तारखेक येतलो म्हाका बेस्ट तबलापटू हांगसरल्यान जाय म्हणून. ह्या मंदिराच्या परिसरांतल्यान कारण शाळा ताजे पासून सादारणशे 500 मिटराचेर की बेस्ट तबलापटू जो आसा पळय न्ही तो ह्या मंदिराच्या भोंवतणी म्हाका जाय. बेस्ट गायक प्रस्ताव आज आमी उभारून धरून खास करून म्हज्या भाऊन जलस्रोत खात्याच्या अंतर्गत आज सुंदर अशें ताका एक कोणी विचार सुद्दां करूं नाशिल्लो की बाबा ह्यात एक अशे तरेचें स्वरूप येवपाक शकता. म्हजे पत्रकार बंधू विटनेस आसात कारण जशें आमी काम सुरू केल्लें तें कांयच नाशिल्लें अशें सुद्दां आमी म्हणपाक शकतलें. आमचे सुभाषबाब नायकान आज आमच्या मुखार मांडिल्लें आसा. हांव चड कांय उलोवपाना हांव इतलेंच सांगतलो जरी आमी कॉस्ट ऑफ द वर्क जर पळयलो फक्त 17,66,000 काम पूण एकंदरीत ह्या कामाचेर नजर जर मारली जाल्यार कॉस्टा पेक्षा तेजें सौंदर्यीकरण आसा पळय न्ही तें खूब म्हत्वाचें आसा तें मौल्यीक आसा. आनी म्हणूनच इतले मोठे संख्येन हांगा उपस्थिती आसा तें दाखोवन दिता की ह्या देवळाच्यो भावना श्रद्धा आनी जशें वेंगुर्लेकार बाबान आपलो एक हावेस उक्त केल्लो आसा की हो पर्यटन स्थळ अशें जावचें ह्या दृश्टिकोनान ताका साद चडोवपाचो आमचोय तसो विचार आसा. सुभाषबाब नायक हांणीन ज्यो काही गोष्टी आज हांगसर व्यक्त केल्ल्यो आसा
त्यो आमी पूर्ण करपा खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न करतले आणि आमी थोडेशे आमचे पत्रकार बंधूय हांगसर आसात. पत्रकार बंधू म्हज्या प्रिय मतदारसंघातले सगळी कामाची ते वळेरी दवरता आणि आमी जेन्ना एकदां उलयलें तें आमी आबेरतूर करतात. मागीर कितलेय तरेची संकट येवं, कितलेय अडथळे येवं, आमी कोणाक कांय भिनात. पूण आमची एक तीच शैली आसा, कारण आमी समाज सेवेचो व्रत घेवन आमी तुमकां सगळ्यांक वचन दिल्लें आसा. आमी आमचो जाहीरनामा आज पर्यंत हांवें केन्नाच काडलें ना आणि त्याच वचनाची पूर्तता करपा खातीर म्हजे सगळे वाघा सारके कार्यकर्ते, त्याच प्रमाणे म्हजे पंच सदस्य, जिल्हा पंचायत सरपंच हे सातत्यान वावरतात आणि हे तेन्नाच शक्य जाता ज्या वेळाचेर ग्रामस्थांचो ते कामा संदर्भात आधार आसता. आणि म्हणूनच हांव इतलेंच म्हणटलो की आज म्हाका दिसता गेली कित्येक 8 वर्सांचे कारकिर्दीत जंय काम शक्य जावपाक शक्य नाशिल्लें तें आमी करून दाखयल्लें आसात. आणि म्हणून हांव सातत्यान म्हणटा आणि टायम बाउंड ही म्हज्या सरकाराची आणि खास करून ज्या तरी ह्या तळयेक साथ चडयलो आसा हे WRDचे एक बरे तरेचें काम आज आमी गोंय मुखार हाडटात. कारण आमचें कर्तव्य इतलेंच आसा. WRD खास करून म्हज्या मतदारसंघान अत्यंत म्हत्वाचें खातें जावन आसात. म्हजो मतदारसंघ दोंगरांनी त्याच बरोबर कुळागरांनी शेतां भाटांनी नटल्लेलो हो जे जाग्याचेर आमी तळयो आसात ती आमी रिजनोवेट केल्ल्यो आसात. जे जाग्याचेर आमी काही गोश्टी आमकां शक्य आसा श्रमदानाचे अंतर्गत बांद घालून ते बांदाचें उदक सुद्दां आमी वट्ट एप्रील म्हयन्याक सुद्दां उदकाची पायपलायन घालून ते उदक आमी पिवपाक दिता. हे सुद्दां म्हज्या मतदारसंघाच्या इतिहासान भितर आमी काम केल्लीं आसात. वी आर नॉट ओन्ली डिपेंडंट ऑन द गव्हर्मेंट बट इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एवरी सिटीजन. ज्या नागरिकांची आपली थोडीशी जबाबदारी घेवन तशे तरेची आमची एक टीम आणि फ्रेमवर्क आसा अशें हांव म्हणटलो. आणि अशाच ह्या पार्श्वभूमींतल्यान हो जो एका देवळाचो, कारण देवळां ही शक्ती केंद्र जावन आसात, ज्ञानपीठां जावन आसात. आणि म्हणूनच हांव सदांच सांगता जे वेळाचेर एक मनीस वेगळ्या दृष्टिकोनांतल्यान विचार करतलो तेन्ना ह्या पवित्र अशा सान्निध्यान, पवित्र अशा परिसरान आपले ते विचार, तेजोमय विचार, संस्काराचे बिंदू किंवा थेंब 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 धरून आमी मोठो महासागर बौद्धिकेचो आमी तयार करपाक शकता. आणि त्याच अनुषंगान हे कामाची रचना, रूपरेषा आमी ठरयलेली आसात. हांव देवस्थान समितीचे खूप मनापासून आभार व्यक्त करतलो. आणि हांव सदांच सांगता ह्या देवस्थानाक लाभिल्ल्या, कारण तांचो आनी म्हजो संपर्क हो फक्त हांव आमदार जालो तेन्ना ना, कारण बरेचशे हांगसर आमचे भाऊ आसात, हांगसर आमचे सुशांत बाब आसात, सर्वेश बाब आसात, सुभाष भाई आसात, समीर आहा, बाकी सगळेच काही गोष्टी आमी एकठांय रावन डिस्कशन घेताले. तांचो एक विशय म्हाका त्या वेळाचेर भारावन आशिल्लो जो म्हणजे हांव सदांच उलयतालो. जे कितें करपाक जाय तें सगळ्यांक सामावून घेवन करप, तातूंतल्यानूच एक गांवचो एकवट उरता. आणि हो एकवट सुद्दां असोच दवरचो इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागतां. कारण कानान घालणारे बरेचशे जाण असतात. कानान घातलें जाल्यार सगळ्यांक तें विशबाद जाता आणि सैरभैर जाता. म्हण तोंडान जर घातलें जाल्यार ती एकट्याकूच बाध जावपाक शकता. आणि म्हणूनच बरें कितें, वायट कितें, कोण कितें करपाक शकता, खंयचें सरकार कितें करपाक शकता आणि कोणाकडल्यान कितें गेलें जाल्यार हें जावपाक शकता हें तुमी सगळ्यांनी अचूकपणेन सोदून काडिल्लें आसात. आणि त्या बद्दल ती तुमकां कल्पक दृश्टी आणि तो प्रकल्प घेवपा खातीर तो संकल्प तुमी आज हांगसर बांदिल्लो आसा. डिसेंबर म्हयन्या भितर आमी हें एंटायर जें फेरीबेरीचें काम जें आसा तें पूर्ण करतलो. त्या हांव तुमचे बरोबर सदांच उबो आसतलो अशें ग्वाही दिवन